तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. तो भट आहे ना जेवून येऊ आणि भट आहे तुला माहीत. नमस्कार, तुम्ही पळयतात युनिक गोवा आणि युनिक गोवा सद्याक रावणफोंड शांतीनगर रावणफोंड हांगच्या श्री शांतादुर्गा देवस्थानात आसा आणि शांतादुर्गा देवस्थानाचो आज वर्धापन दिन एनिवर्सरी आयज सुरू आसा आणि तेका लागून भावीक भक्तगण मोठ्या संख्येन देवस्थानात आयिल्ले आसात. आणि मेन म्हणल्यार मुख्य म्हणून सांगपाचें म्हणल्यार ह्या देवस्थानाचें नूतन वास्तूचें बांदकाम सद्या सुरू आसा. बऱ्यापैकी बांदकाम सुरू हांगा पूर्ण जायत आयल्या आनीक एक काम उरलां अजून. आणि जे भावीक भक्तगणांक ह्या देवस्थानाच्या बांदकामा खातीर हातभार लावपाची इच्छा आसा तेमी हातभार लावपाक शकता. आता आमी चड म्हायती जाणून घेवया आमचे देवस्थानाचे अध्यक्ष सत्यविजय नाईक बाब आणि आमचे सचिव देवस्थानाचे, तांच्या कडल्यान चड म्हायती ह्या देवस्थाना विशयी एकूण उत्सवा विशयी जाणून घेवया. सांगात. हय, आज आमचो 41वो वर्धापन दीस साजरो जाल्लो वता आनी मोठे संख्येन हांगा भावीक हजर जाल्ले आसा. आमी हांगा हें देवस्थान जे 41 वर्सां जातकीर आमी एक मिटींग घेवन ठरयलें कितें ह्या देवस्थानाचे कितें तरी एक हें जावपा जाय. तेन्ना आमच्या भितर सगळे महाजना भितर अशें हें जालें कितें आसा आमी ही वास्तू नवीन बांदची आनी कित्याक अशे तरेन कितें एक 100 वर्सां ती वास्तू बरी पैकी उरची ह्या दृश्टीन आमी मुखार सरया अशें आमचे भितर ठरलें महाजना भितर. आनी तेन्ना आमी हो निर्णय देवीचो कौल घेतलो, चंद्रेश्वर भूतनाथाचो कौल घेतलो आनी आमी मुखार सरले. दामबाबाचो आमकां कौल मेळ्ळो आनी त्या दृश्टीन आमी मुखार सरले आनी आमी एक वास्तू तयार करपाक 6 म्हयने पयलीं आमी वास्तू उबारपा लागून आमी मुखार सरले. आमकां मुखार सरतना आमी ज्या भाविका कडेन महाजना कडेन आमी गेले आनी अशें सांगलें आमकां असो एक दिव्य अशें आमी आमचे शांतादुर्गेचें देवूळ बांदपाक सोदता. तेन्ना तुमची सहकार हें आमकां इम्पॉर्टंट आसा. ह्या दृश्टीन आमी म्हणल्यार आमी मुखार सरता. तेन्ना सगळ्यांनी कितें सांगलें आमकां ज्या कडेन आमी पावले कोणेंय आमकां ना म्हणना, सरळ तें आपलें फूल ना पाकळी अशी दिवन आमकां लोकांनी स्वागत केलें. आज ही वास्तू 6 म्हयन्या इतले पर्यंत जाल्ली आसा आनी 6 म्हयन्याचें आमचें टार्गेट आसा ही पूर्ण करपाची. आनी फुडलो जो उत्सव आसा तो आमकां परत देवीचें हांगा कितें आसा देवीचें आमी स्थलांतर केल्लें आसा कित्याक ही वास्तू बांदपा लागून. आनी देवीक आमी चड वेळ त्या स्थलांतर प्लेसीर दवरपाक सोदना. तेन्ना ही आमकां बेगिनात बेगीन ही वास्तू बांदची आनी हें जातना सगळ्यांच्या सहकार्यान आर्थीक मदतीनच हें जावपाक शकता. तेन्ना आमी ज्या भाविकांक तशें कोणाक आमी अपील केली तेन्ना सगळ्यांनी आमकां फूल ना पाकळी अशी दिवन आमच्या जवळ जवळ ह्या प्रोजेक्टाचो अर्दो पयसो वयरूच आमगेलो सद्या जाल्लो आसा आनी थोडी गरज आसा. आमकां शक्यतो बेगिनात बेगीन हें देवूळ सुरू जावपा जाय, देवीची पुनर्स्थापना हांगा जावपा जाय. ह्या दृश्टीन आमी वावरता, आमचे कमिटी वावरता, आमचे महाजनगण वावरता. म्हाजे वांगडा आसा आमचो देवस्थानाचो सचिव दिपक चोडणकर. आमी सगळे आख्खी कमिटी आसा. आमचो खजिनदार आसा विनायक नार्वेकर, आमचो मुख्यदार आसा मंदार खोलकर, बाकीचे जे वांगडे आसा ते सगळे मेळून आमी एक जिद्दीन आनी एकवटान रावन आमी हांगा मंदिर निर्माणा खातीर आमी मुखार सरलेले आसा. आनी लोकांचो सहकार्य मेळटा सगळे भक्तांचो. आनी मुख्य म्हणल्यार आमचे शांतीनगर परिसराचो आकेबाज परिसराचो सगळे लोक भावीक मुखार सरल्या आनी देवूळ उबारया हे दृश्टीन आयिल्ले आसा. तेन्ना आमकां सगळ्यां कडेन परतून आमी विनंती करता ज्या भाविकांक आर्थीक सहकार्य करून ह्या देवस्थान जे उबारता तेतून आपलो एक सहभाग दाखोवपा लागून तेणें फूल ना पाकळी अशी देणगी दिवची आनी हें भव्य आनी दिव्य आनी हें देवूळ
सांगपा म्हणल्यार सालसेटी एक भव्य देवूळ अशें आसतलें तें लोकांक खबर आसतलें, लोकांक परिचयय आयल्लो आसा. तेन्ना सगळे म्हणटा कितें तुमी जे पद्दतीन मुखार गेल्ले आसा ते पद्दतीन मुखार फाटीं सरनाका, आमी सगळे तयार आसा. ह्या दृश्टीन आमचें हें लोकांचे हातभार लायला. आतां ह्या प्रोजेक्टा खातीर आमी जेन्ना 2.5 लाख म्हणून 2.5 प्रोजेक्ट म्हणून 2.5 कोटीचो प्रोजेक्ट म्हणून मुखार सरिल्ल्या. पूण हो करता करता आमगेल्या 5 कोटीचे पावतलो असो अंदाज आयलो आमकां. तरी पूण आमी वेवस्थीत करता, लोकांचे हातभार लागता आनी लोक आपले परी ते सहकार्य करता. आमी तांकां धन्य म्हणटा आनी ते सगळ्यांनीच मेळोन हें आमचें देवूळ उबारपाक मदत करची. आनी हें आपलें देवूळ, हें सगळ्यांचें देवूळ आनी आमचें देवूळ अशें मुखार सरोन लोकांनी हातभार लावचो अशें मागता. आता आमच्या अध्यक्षान जे सांगलें, सत्यविजय नायक हांणी सांगलें तें खुबशें बरोबर आसा. गोवा ही देवाची भुमी म्हणून प्रसिद्ध आसा आनी हें देवूळ सुद्दां तितल्याच उमेदीन आमी उबारपाची तयारी चालू केल्ली आसा. सडळ हस्ते सगळ्यांचें सहकार्य मेळटा, अजुनूय मेळपाची आशा आसा आनी आमी लोकांकूय विनंती करता की तांणी चडांत चड हातभार लावचो आनी हें देवूळ आमी आतां आमच्या पद्दतीन आमी प्लॅन केल्या त्या प्रमाणे फुडलो उत्सव, आज हो 3 दीस आमगेलो उत्सव चलता, वर्धापन दिनचो उत्सव, तो फुडल्या वर्सा मोठ्या प्रमाणात ह्या वास्तून आमी करतले अशी आमची आशा आसा आनी इच्छाही आसा आनी लोकांचें सडळ सहकार्य लाभतलें हाच्या बद्दल आमकां ती मात्र शंका ना. सो इतलें सांगून हांव अशें म्हणटा, सगळ्यांक परती विनंती करता की देवळाक भेट दिवची, देवळाची प्रगती पळोवची आनी जरूर आपलें सहकार्य दिवचें. धन्यवाद. तुमचें नांव दीपक चोडणकर, सचिव. श्री शांतादुर्गा देवस्थान, शांतीनगर. तुमी आतां पळयलें गोमंत भुमी ही देवभुमी अशें आमी म्हणटात आनी सगळ्यांकच खबर आहा गोमंत भुमीक सगळ्याक तळागाळात खंय काना कोपऱ्यांत देवळां आसात, देवस्थानां आसात, मठ देवस्थानां, मंदिरां आसात आनी भावीक मोठ्या संख्येन आपल्या इश्ट देवतेक नमन करतात, उत्सवांत सहभागी जातात. तशेंच एक हें देवस्थान, आद्य देवस्थान हांगा साकारता, परत एकदां पुनर्बांदणी देवस्थानाची जाता आनी ह्या देवस्थानाकय तुमी भावीक भक्तगण सडळ हस्ते आपले जे कितें आपल्या ताकदी प्रमाणे तुमी सहकार्य करतले आनी एक ही वास्तू, नूतन वास्तू उबारपाक बरें तुमी सहकार्य करतले अशी अपेक्षा देवस्थान समितीन दवरल्या. आनी युनिक गोवा तर्फे हांव भास्कर देसाय तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी सडळ हस्ते फूल नाल्ले पाकळी दिवन ह्या देवस्थानाच्या उबारणी खातीर हातभार लावचो. पळयत रावात युनिक गोवा. सबस्क्रायब, शेअर, लायक युनिक गोवा, युअर चॅनल. उसको घर में हाँ वो उसको काल भाई काल दामो आयलो असेल भाई जेवण मेळ घरा कडेन जेवण ना
बाब कपिल बाब, आयज तुमच्या शांतादुर्गा देवस्थानाचे हांगा शांतीनगर रावण फोंड देवस्थानाचो आयज व्हडलो उत्सव आसा. ताच्या विशयी कितें सांगपाक सोदता युनिक गोवा खातीर? आमचे जे शांतादुर्गे देवूळ आसा तें एक जागृत देवस्थान. फाटलीं 40 वर्सां जे आसा हे उत्सव हे सगळे गांवचे लोक भक्तिभावान मनयता. वर्सान वर्स हांगा वेगळे भशेन एक गर्दी पळोवपाक मेळटा, लोकांचो एकवट पळोवपाक मेळटा. ल्हान भुरग्यांक जाणटे सगळे एकवटान हांगा प्रोग्राम करतात. आनी तेच भशेन आमकां जे आमचो हांगा मनोहर बाब आसा, आमकां रवींद्र भवन जे आसा ताजे आमकां खुबशे सहाय्य मेळटा प्रोग्राम करपाक. अशे तरेन हो प्रोग्राम आमी बरे सगळे भक्तिभावान एकवटान मनयतात. आज उत्सव कितें आसा? आता गेले 2-3 दीस म्हळ्यार पयलीं आमगेले आतां महाप्रसाद आसा, ताच्या नंतर मागीर आमगेले रातची पावणी जातली म्हणजे सत्यनारायण पुजेची आनी आमगेल्या उत्सवाची. आनी मागीर स्वर लहर म्हणून एक बरो प्रोग्राम आसा जो कल्चरल हें आसा. आनी आज सकाळी मनशान कितें धार्मीक विधी कितें जाता? आमगे कुंकुमार्चन आसता देवीचें. ते सगळे बायलो ज्यो आसा आमच्यो महिला त्यो कंटिन्युअस 3 दीस महिला आज ते निमाणे. आनी नूतन जी वास्तू आसा देवस्थानाची ताजे सध्या बांदकाम ताजे बांदकाम सध्या चालू आसा. सध्या आमी देवीची मुर्ती जी आसा ती हांगा होमकुटान हाडिल्ली आसा आनी बांदकाम तूं पळोवपाक मेळटा. हांगा आतां स्लॅब कंप्लीट जावपाचो आसा. म्हणजे जाता तितले आमी फुडलो उत्सव म्हळ्यार मॅक्झिमम आमी जे देवस्थानाचें जें काम आसा तें पूर्ण करपाची तयारी करतात. आनी हांव लोकां कडेन आव्हान करता की ताणें आमकां ह्या हाका मदत दिवपाक सदळ आसा ते आमकां मदत करची. आनी कितलें काम उरलां सादारण अशें? जवळ जवळ एक 40% सुमार काम उरलां. आमी ते आतां हालींच सुरू केलां. ते वणटी बी सगळे जाल्यात. भितरलें काम उरलां, टेरस उरला. ताजे नंतर मागीर आमी मुर्ती ऑर्डर दितले आनी ते म्हणजे 40% काम आमचें अजून उरलां. जे भावीक भक्तगण आसात तेंचे कडेन देवस्थान कितें अपेक्षा करता? कितें दिवचें अशें? कशें मदत? देवस्थाना कडेन अपेक्षा म्हणल्यार हें जें देवूळ आसा तें पयलीं आमच्या जाणटेल्यांनी 10,000 रुपया 15,000 रुपया अशें काडून हें देवूळ बांदिल्लें आसा. सो आमी जाता तितले प्रिफरन्स जे आसा ते आमी आमच्या गांवच्या लोकांकूच दितात. मागीर ते मागीर भाड्यार रावता ते आसतले, स्वताचें घर बांदून आसतले, कोणूय आसतले. पूण चड प्रिफरन्स जो आसा तो भक्तिभाव जो आसा तो प्रत्येकाच्या कडल्यान कितें तरी मेळून प्रत्येकाक समाधान जाता की आपणें देवा खातीर कितें तरी केलां अशे तरेची एक म्हणजे इवन पयशांचे पसून जे हें आसा ते भशेन जावचें अशी आमची अपेक्षा आसा. पयशे आसूं नाल्यार बांदकामाक जें कितें साहित्य लागता तेंय बी तुमी घेवपाक? बांदकामाचें साहित्य जें आसा तें आमकां खूब जाण स्पॉन्सर आसात जे बिजनेसमॅन ताणें आमकां भक्तिभावान आमकां स्पॉन्सर केल्लें आहा. तरी पूण खुबशी आमकां गरज आसा ती आमकां लोकां कडल्यान मेळपाची आमकां अपेक्षा आसा. रोख आनी साहित्य तुमी दोनूय घेवं शकता जाय जाल्यार कोण दिवता जाल्यार? हय, आमी साहित्य घेतात आनी ते मागीर कॅशूय घेतात. तशें काय ना अमकेच दिवपाचें अशें कांय ना. म्हणजे आपल्या मनात आपल्याक दिवपाचें. ओके. आनी लास्ट तुजी एक मेसेज सगळ्यांक बरी? सगळ्या मेसेज की ह्या उत्सवाच्या निमित्तान जे आमी आमचे वाड्यावयले लोक जात पात धर्म सगळे माननासतना कितें राजकारण हें तें कुशीन दवरून सगळ्यांनी एकवटान जे आमी 3 दीस रावतात अशे वर्साचे 365 दीस आमी अशेंच रावचे इतली अपेक्षा. हेच देव बरें करूं. तुमी म्हत्वाची माहिती आमकां युनिक गोवा खातीर देव बरें करूं. कपिल सरदेसाय बाब घेतली म्हणून तुमकां भास्कर बाब देव बरें करूं. श्री शांतादुर्गा देवी नमः. श्री शांतादुर्गा देवीचा विजय असो.
आपका नाम ये दक्षिण करेंगे जल्दी जल्दी हे तुम्ही पळयतात महाप्रसादाक लागलेली सध्या जाल्ली गर्दी, भाविकांची गर्दी इतली वाडलेली आसा की तुम्ही पळोवपाक शकतात की देवाचो महाप्रसाद थोडो तरी आपल्याक मेळचो म्हणून हांगा भाविकांची रांग लागलेली आसा. उलयत काय म्हणटा? ओके. 20 रुपए के लिए जान भी ले गए थे चम्मच घर में हेलो ini siapa itu aja tuh soal kode boleh tak?
नमस्कार. हें आशिल्लें श्री शांतादुर्गा देवस्थानाचो आज वर्धापन दिन आणि या वर्धापन दिना निमित्त जो उत्सव जाला त्या उत्सवाचो महाप्रसादाचो लाभ सध्या भाविक घेतात. पळयत रावात. युनिक गोवा. सबस्क्रायब, शेअर, लायक. युनिक गोवा. सरळ सम्राट बदल मग सम्राट बदल आमचे फोटो घालो न्ही कर्नाटक 235 रुपये दुसरे साखरचा 250 रुपया 250 रुपये होता. देवीच्या भेटेकर आनंदात 250 रुपये होता. पहिले 250 रुपये होता. दुसरे साखरचा 250 रुपये होता. सबस्क्राइब, शेअर, लाईक. युनिक गोवा, युअर चॅनल.